पयल सुवातेर मुखेल खबरो आयकय. ते तिडकी बोंदरा कोणें सांगना कितें करीत ते मापान बगीत म्हणू. सान फ्रांसिस्का वेरा व्हडा कुरा रात दीस आमच्या मोगान लासतल्या. मुनाचें एलिसांव जावपा आसा ही कितें? तो कुट्टरे पोमशेलो ताल्लो त्या रिटायर्ड बाणाळे धिरयां बैला धाडूं सोदीत मू. गोंयकारांदो तूंय मेल्याय रे. जाग जायाय जाग जायाय. म्हजें नांव लांप्यांव आनी हो गरम गोंयकार घेवन येयलो तुमकां गोंयच्यो आनी सगल्या जगाच्यो खबरो. शास्ती भाशेन हांव आतां पुराय खबरो आयकय. तो येसो आत हाटल्यांक फेरी बोटी भाशेन चलत तो रायचो आंबो मिनिस्टर जालो मरे. आनी तेका मिनिस्टर करूं उबान कोण शामाल त्या सांवड्या तिडकी बोंतराक. आवयस कितें तें मडये असो हात शेवटून उठ्ठ बसतना लोकां हेबडाय कोता तरी. आतां तो म्हणटा लोक खंय बोला पोळा आनी कांयच्या कांय उलयता त्या तिडकी बोंतरा खंय कोणें फोर्स करूं ना. एक दीस तेक बाबड्या साड सुबो सक्का फुडें दिल्ली आपयलो आनी तेगे अधिकाऱ्यांनी बरे भाशेन सांगिल्लें, बाबा पुता हांगे मोरगादा आयज तो रिजायन जाव आं. आनी तेणें रोखडी वयर सकयल तकली हालयना हां बरें म्हळें. जाल्यार आतां तुम तेज कित्या हेबडाय कोताय तरी? काय बरें मोरगाद मनीस मरे तो. आत रे बेत हे कोणा कानाक घाताय तेंक दिसता तेच देडशाणी मू आनी सगलो लोक जून जायनासलो बटाट म्हूण. वयल्यान सांगता आपणा फोर्स करूं ना खंय आनी फोर्स केलो जाल्यार आपूण केसो रिजायन जावचो ना आसलो खंय. मोरगादा तुवें रिजायन जावचें ना म्हळ्यार तुका खबर आसलोली तुज केसो बार ब्रेस्तार आनी तेर सुंकरार कोता आसलोले ते भाजपाल्या पाटी एज बापायल फात जाल्ल्या भाशेन उलोवन दाखयत मरे हांकां. तो फात तेका जाय जाल्यार गायलो ना जाल्यार काण फापडून कोण शामाल म्हणून. साय बाबा गोश हो कोणा पिश्यां काटा तुमकां दिसता हांव तेका बेस्तो तिडकी बोंतर म्हणटा म्हणून. आवय कितें दीस रात लोकां तापयन हेबडाय कोता तरी तो. आनी आत खंय मरे सायको निवलो तिजो आनी सजायन हांड्यां गोट्यान आसा. वयल्यान कोण सांगतालो तो आठ माणग्या भाशेन दूख गडयत मू. ते आठ जाण काँग्रेसा सोपूत घेयलो बैलू आड्या वयल्यान उडी मान गेल्लो त्या जाणा तूं मरे आसन काँग्रेसा हेबडाय कोतालो. तेंकां एम एल ए सांबाळूं जाताय काय म्हूण सगळ्यांक सांगून आसतालो. आतां कितें जालें तेच काँग्रेसा बैलान शिंग मारलें. तो आनी रायचो पिकलो आंबो आत हाटल्यांगान आहलो धरलो येसो फेरी बोटी भाशेन सगल्या वयता थिंगसून दिसती पोटा. हे मरे पॉलिटिशियन न्हय आसतना पावसा शेडी बेब्यां भाशेन सगल्याक दिसती पोटाय. आनी मागीर टॉर्च किन सोदल्या पासून मेळनाय. आतां गमत चोवपा तो देव फोन घेयना त्या आमदाराली. ते दो आनी पेरगांव पळो मरे तेका सारको चीफ मिनिस्टर कोताय म्हणून. आनी म्हाका दिसता चिंतू पळ आसतलो आपूण बेश्टें सगळें सोपूत केलो काँग्रेसा बैलां फुफडायन भाजपाल्या आंगणा वयलो म्हणून. कांय नेज रे सद्या मरे तो भाजपाल्या आंगणा आसायत पूण चोवपा दिसत सारको दोबी का कुत्ता जाला ना गार का ना गाठ का म्हणटाय ते भाशेचो. सान फ्रांसिस्का वेरा व्हडा कुरा रात दीस आमच्या मोगान लासतल्या. एश म्हूण कांतार मोडीत देजेंब्रा म्हयन्यांत चलोंक लागतालीं आमी. देजेंब्रा 2 तारखेरू हाल्यार 4 उठोन 5 भायर सरतालीं चलोन व्हड गोंय वचपाक. म्हाका उगडास आसा हांव तेदो एक 10 वर्सां येसो आसलोलो. चलपा प्रोब्लेम नासलोलें पूण ते हाल्यार सकाळीं केसो शीं खाता रे बाबा. दांत सारके कोकडेताले. येसो शिरेन बारके बेलेसो आसलो हांव. वाटेर थांबोन थांबोन सारकीं 10-12 वरां लागतालीं चलोन व्हड गोंय पावपाक. काडकां गांवांतल्यान चलोन वचपा शेजरा मिलाग्रिनागे सासूपाई सुकलो चुटां बारके बरें कोतालो. आनी तेंक एक एकल्याक उजलायन उजवाड पडों जाय म्हूण आपूण मुखार चलतालो आंक वाट दाखोवपाक. फाटल्या मागीर उरलो लोक आंक उजवाड पडपा जाय म्हूण कट्टे एक धाकटी वात पेटयताली. गांवांतू मरे एक दाबार एकठांय जावन रोजार करीत भायर सरताली. चलोन चलोन सकाळीं 10 वरांचे पयलें स्टॉप करताली नस्तो करपाक. मांय घटसाणी मुसांय दोन उकळत आनी ती सोलून दिताली आनी त्या वयल्यान दालदा तूप आनी साकर घायन पदरागे पावन दिताली. मागीर त्या थॅर्मो फ्लास्कांतू थोडी कॉफी घायन दिताली. चडो चलों जाय म्हूण मरे त्या पयलीं दिसा मांयांक एक रबरा जोती घेवन हाडटाली आनी त्या काळ्या मोच्या बॅगां घायन वताली. तेदोन ते चामड्या मोचे सारके लिब्रो आसताले न्हू रे, ते गायन चडो चलप केल्यार पांयां फोड येताले देखून वखदारी घाताले मिसा वचपाक. सांजे वयर थिंग पावोन चोयल्या बाजिलिका बोल्कुआ मरे सगलो जागो ओकुपाद आसतालो. हुंय हुंयसो लोक येता रे, कर्नाटका, बेलगांव, महाराष्ट्र आनी आनी कोल्हापूरसो एक साठे लोकांक ग्रुप आसलेलो. ती हुंय 130 किलोमिटर चलोवन येयल्ली. तें आयकोन मुगे पांय बेश्टे दुखों लागले. बाजिलिके बिछाण घालून जाग ना म्हणून आम मागीर ते सेक येता सायडीन व्हड तोणां ग्रावंड आसा थिंग 2-3 चादरां घायन आमगे सगळीं बॅग लायनीन मांडून थिंगा बसतालीं. थिंग केदी व्हडली फेरी आनी कोंत आनी हिशेब ना तितू लोक. गोंयच सायबा पांयांको येयलो आसलेलो. काय बरें दिसता रे, सगलो लोक एकमुखाक कितू बरे भाशेन हांसोन हेडोन उलयतालो. थिंग मरे बयसोन आसतना पाड पड मिलाग्रिना सासपाय लडू मांयच काना सांगिल्लें ती आमच्या सायडीन बसोन आसाय ती कोंकण्या मू. तें मरे कितकें आयकोन म्हज्या काना पडलें आनी हांवें अजाप जायन हर्सा म्हळें, माय ती कोंकण्याची गे म्हूण. हें तें कोंकण्या बायलेन आयकिलें आनी हांसोन म्हज्या माथ्या हात लायन म्हळें, वय रे मुगे शाण्या, आम कोंकण्याची, आम गोंयच सायबा दर्शन घेवपा येयलें. तेज फुडें कोंकण आनी क्रिस्तांव आनी अंतरकोना सगळीं येताय पांयां कडेन. तो आमगे गोंयचो राखणदार आनी गोंयकारांक केन्ना वायट जावपा दिना. तूं जाणा आमगे गोंयच सायब खंयच्या गांवचो तो? हांवें लजेन ना म्हूण तकली हालयली. सांत फ्रांसिस्क गांवान एस्पायन्याचो एक पुर्तुगेज बोट 2-3 पाद्री घेवन गोंया येवची आशिल्ली. निमणी वखदार तो पाद्री दुयेंत जालो आनी तेच सुवातेर सांत फ्रांसीस साबियरा धाडलो. जे दिसा संत गोंया आयिल्लो तेन्नाच्यान संत लोकां पासत वावरतालो. तो काम करतालो तें पळोवन गोंयकारांक भरपूर मानवलो. हें मरे सगळें हांव तोंडां आयकोन आयको पळोव, हे कोंकण्या बायले इतू कितको खबर आसा म्हणून. मागीर कळ्ळें म्हाका ही खूंय तेंगे भुरगेपणार सावन वर्सा वर्सा हेस्ता येताय. रातीक पांगरो घेवन ते चादरांचेर न्हिदताले आनी सकाळीं उठोन मागीर ती पयलीं 1:15 मिसा वयताली आनी मिलाग्रिना सासपायांक भुरग्यांक घेवन 8 मिसा वतालो. मीस जायन मायांक ती 2-2 रुपये दित ते घेवन आमी हेरें धांवताले. पयलीं थिंगा ते 10 पयशां पिल्लूक आसलो लॉलीपॉप घेवप, मागीर तो एक लांबो रबर बँड आसलो बारक्या बोल 20 पयशां मेळटालो. तें रबर बँड बोट्टा घायन तो शेवटो मारल्या आपूण पोत्तून हातीं येतालो. एश कोन्न ते 2 रुपये काबार जावपासून कित कितें घेताले. पूण मुगे मरे एकलो माश भाव आसलेलो तेका आमी भित्तोयल मोती म्हणटाले. तो मरे ते 2 रुपये बोडसां तूं केसो भायर काडना आसलेलो. तेज बोडसां कितले पयशे घायले ते आनी केन्ना भायर सरना आसले. पयले आमगे हेड घेवन हेटालो. कितें खावपा जाय जाल्यार आमी घेयना आसलेले. कितें बाराबो मांय आसता न्हू, ती सगळे भाशे चण्या पोडयो घेताली. ते शें ते 2 भाशे काडयो बोडयो धोयल्यो आनी गोडाच्यो आनी आती जायना त्या व्हडलो लाडू चेरीस पाव हाडपाक कायदो मिलाग्रिना सासपाय आसलेलो. तो खंयच काय एक आगशी आंटी बरी वचोन घेवन येतालो. बेस को जात्री मागीर घर वचोन बस दवरपा दोणको कोताली. आवय केसो लुटी आसताले रे आनी बसपा मुळान जाग मेळना आसलेलो. हांव तितून कांचेरीन उबो न्हिदोन घराको पावतालो. दोगूय शेजारी झगडटाय सान्नी फुट्यांनी. हें कांतारां बेश्टें मुचपारा म्हणलें रे. इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, pot calling the kettle black म्हूण. आर्रा हेंक चोयाय रे म्हजे बा, हे दोगूय साश्टी मिरयेलो शापाय आपणागे इद्दार इश्पा भायर पावल ती चोयनाय, परतून येयली बसपा फुफडेताय. आवयस एकलो मरे तो कुट्टोरे पंपशेलो ताल्लो आनी दुसरो तो रिटायर्ड बाणाले दिर्या बैल. हो पंपशेलो ताल्लो पयर उबो रावन लोकां सांगोता आपणा खंय आणको लोकांक सांगिलां परतून येयली बस म्हूण. आनी तेच भाशेन तो रिटायर्ड दिर्या बैलूय म्हणटा लोकांक सांगिल खंय परतून बस म्हूण. वय खंयच्या लोकान सांगिलां सैऱ्यांगे जेवणाक गेलो कडेन तेणें सांगलेलें. तो आनी पंपशेलो तालो 5 वर्सां न्हिदे गरयत काण. आतां पयर सकाळीं उठोन फुगेटे माराण लायला लोक्का जाग करपा हुंय. आनी तो रिटायर्ड दिर्या बैल हुंय आयकूं येयले ते भाशेन धड तांबडे कोन्न येसो शेता धडेर उब रावन सिती वसावन जोखिता. आनी हे दिसा मरे तो परतो परतून भाजपाल्यांगे आंगणाक घुसपात म्हूण आयकिलां. कितें आतां फाटाफाट एलिसांव पिड्ड्यार जालें ना रे. आनी आतां टायम पावला सोलांय जाल्यार घाल गो बाकांनी मोडपाचो. हें सगलें कांयच न्हू, तो पंपशेलो ताल्लो सांगोता हे रिटायर्ड दिर्या बैला एलिसांव बसपा जाग खूंय आसा काय म्हणटा. आनी ते खंय एकू जागो आसा म्हूण सांगोता तोवूय जाल्या मुनाचे. आर्रा कोण जांकोत तो चोय. आ मरे बारीक चिंतू पळो, तो पंपशेलो ताल सांगत ते भाशेन ते खंय जागो आसा काय एलिसांव बसपाकू. उठ्ठा मु सायबा बोगोश, हे दोगूय रिटायर जात्री पासून केस्सो दिर्या तयार कोताय रे. हेंक कोणूय सांगाय रे तेंगे ईदा दिसपा भायर पावल म्हूण. आतां मरे लांपयांव हे दोगूय मिरयेलो शापांय एक एक मोत दिता. तुमी मरे दोगूय एकठांय जायाय आनी थोडीं पणसां बिकोण उकळ्याय आनी एक दोन काजू बाटली घेयाय आनी दोगूय चादर पातळून मुनाचे वचोन सुसेगाद बसोन एन्जॉय कराय. आनी जात जाल्यार त्या टीएमसीन तूं भायर मारलो नायले इरमांव खंय व्हराय. आतां तुम शापाय रिटायर जाल्याय म्हूण भुरग्यांक चान्स दिवपा जाय न्हू रे. कितें कोत्ताय रे बाबा, एश केल्या बोंबय पावताय. बरें रे, दुसऱ्या मुंगडारा मेळया. हो गरम गोंयकार आनी गरम जायचे पयलीं सोंपयत मुगे काणयो. मोग आसूं. This is Lampiao signing out म्हळ्यार आवट.